हातून भितर ताणी सेनेच्या शौर्याक आणि त्याचबरोबर जनसंकल्पाच्या आत्मविश्वासाचे ऑपरेशन सिंदूर झाले आणि ताचो पुढचो भाग म्हणून ऑपरेशन महादेव पर्यंत आम्ही पळयले आसा। राष्ट्रभाव हो जागोवपा खातीर सगळे स्तराचे सगळ्या लोकां मदीं हे अभियान व्हरून देशभक्तीची भावना मजबूत करप आणि त्या तिरंग्याचो सन्मान करप त्या खातीर हे अभियान आसा हर घर तिरंगा। ह्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी समेस्त गोंयकारांनी जो जो ह्या तिरंग्याचो सन्मान करता अशें सन्मानान हे सगळे तिरंगा यात्रेचें आयोजन जाल्लें आसा आणि त्या खातीर प्रत्येक घराचेर आणि बरेच प्रतिष्ठानाच्या जाग्याचेर ते ध्वजारोहण जावचें आणि त्याच बरोबर जे हातून स्वातंत्र्यवीर जे शहीद जाले तांकांय स्मरण करचें आणि तांचे जे शौर्याचे तेंचे प्रतीक म्हणजे स्मारक आसा ताजे थंय वचून पुष्पांजली आदरांजली हे करप हो कार्यक्रम आसा। खरो म्हळ्यार हो कार्यक्रम अभियानाची तयारी पूर्ण जाली। 3 आणि 4 तारखेक आमची प्रदेश योजनेच्या बैठकीच्या निमतान आणि जिल्हा बैठकीच्या निमतान मंडळ योजनेच्या बैठकीच्या निमतान 3 ते 8 तारीख पर्यंत जो कार्यक्रम आशिल्लो तो कार्यक्रम व्ही डी शर्मान पयल्या दिसा 4 तारखेक जालो संपूर्ण जालो आणि तो विषय सगळ्यांकडे पर्यंत पावलो कार्यकर्त्यांकडे। 10 ते 12 तारीख पर्यंत ह्यो मंडळ स्तराचेर खंय खंय तिरंगा यात्रा आसात त्यो जातल्यो। त्या तिरंगा यात्रेच्या निमतान गावातले सगळे नागरिक त्याचे कार्यकर्ते आणि बाकीच्या सगळ्या इथे चिंतक आमच्या बरोबर तिरंगा यात्रा वेगवेगळ्या जाग्याचेर जावंक जाय। 12 ते 14 तारीख पर्यंत शहीद प्रतिमा स्वच्छता अभियान ज्या जाग्याचेर शहीदांचे स्मारक आसा त्या स्मारकांकडे वचून आमचे आमदार तातूंत मंत्री तातूंत लोकप्रतिनिधी पंचायत सरपंच जिल्हा पंचायती पासून पक्षाचे मंडळाचे स्तरावेले पासून सगळे बूथ स्तरावेले कार्यकर्ते या सगळ्या हातून भितर भाग घेतले। 14 तारखेक म्हणजे मदीं 13 ते 15 हर घर तिरंगा अभियान मेन जे म्हणटा ते 13 ते 15 प्रत्येकाच्या घरात 13 तारखेपासून तिरंगा लावपाचो कार्यक्रम जातलो आणि तो व्यवस्थितपणे तिरंग्यात सन्मानपूर्वक तिरंगा लायलो गेलो वतलो आणि ताची फोटोज जे आसा सेल्फी हे सगळे सरळ एप नमो एपाचेर जेणे करून कितले प्रमाणान हे सगळे जाले ताची आमचे कडेन एक नोंद जावची कारण एक मोठ्या प्रमाणान हे अभियान सकले स्तरापर्यंत वता आणि 15 तारखेक सांजचो तो कार्यक्रम सोंपते बरोबर कार्यकर्त्यांक आवाहनी आसा विनंती आसा सन्मानपूर्वक तो तिरंगो परत काडून आशिल्लो तसो आमी व्यवस्थितपणे जो आमी कपाटान दवरतात आणि त्याच बरोबर त्या तिरंग्याक आमी एक मान दितात वंदना करतात त्या कार्यक्रम जावचो असो हो हर घर तिरंगा कार्यक्रम। पण त्याही मदीं एक दिवस आमी जो ह्या फाटल्या अनेक वर्सां आमी करतात ताचें नांव आसा विभिजन विभीषिका स्मृती दिवस। विभिजन विभीषिका स्मृती दिवस हांवें दोनदा रिपीट केले कारण एक खुबशे नांव आतां हळू आमच्या वळखीचे जाल्ले आसा। 14 तारखेची याद ही कोणूच विसरूं ना। 14 तारखेक कितें जाल्लें आणि त्या लागून आमच्या हातून भितर विभाजन विभीषिकाच्या हातून भितर उलयनासतना मौन जुलूस काडप त्याच बरोबर खंय तरी इंडोर बारीकश्यो बैठको सभा घेवप आणि एक व्हडली प्रदर्शनी जी आसा ताचें आयोजन करप असो हो कार्यक्रम आसा। फाटल्या अनेक वर्सां हो कार्यक्रम चालू आसा आणि तातूंतल्यान आमच्या नवीन जे जनरेशन आसा ते नवीन जनरेशना पर्यंत हो कार्यक्रम पावपा खातीर आमी वेगवेगळ्या स्तराचेर हे कार्यक्रम करतात। विभाजन विभीषिका स्मृती दिवस तो ऑर्डर डे आणि त्या खातीर व्हडले प्रदर्शनी लायतात सरकाराच्या प्रदर्शनी आसता तांची वेगळे प्रदर्शन आसता आमच्या हातूनय आसा अनेक फुटफॉल्स ज्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान सकले स्तरापर्यंत पाविल्ले आसा आणि विभाजन विभीषिका स्मृती दिवसाच्या निमतान त्या वेळाचेर जाल्ले सामके म्हणजे घृणास्पद कार्य ज्या वेळाचेर त्या वेळाचेर केल्ले अनेकांचे बलिदान तातूंत भितर जालें शहीद जाल्ले आसा रेल्वेनी तांच्यांनी त्या वेळाचेर कशे उजो लावन किंवा लोकांक मारून तांची प्रेतां हांगा धाडिल्ली आसा आणि ते दिवस कशेच ते अत्याचाराचे आणि त्या वेळाचे दिवस कशेच कोणूच विसरूं शकना असो तो खरें म्हळ्यार सामके बरबटले म्हणजे
आपूण मानसिकतेन केल्लें हें पाकिस्तान जेन्नाचें कृत्य आसा त्या कृत्य करपाक जाय. म्हणजे आमी कितें जिखल्यात आनी कितें आमी तातूंत सोंसल्यात हें जर आयच्या पिढीक जर कळना जाल्यार देशभक्तीची भावना केन्नाच येवची ना. आनी त्या खातीर हो कार्यक्रम आसा. त्या कार्यक्रमाच्या निमतान मदीं आज आमच्या महिला मोर्चाच्या सगळ्या भयणींनी आज एक बरी एक कार्यक्रमाचो भाग आशिल्लो तो केलो. तो भाग म्हटल्यार जे आमचे शूर वीर अशे आर्मी, त्याच बरोबर नेवल, त्याच बरोबर काही जाग्यांनी ज्या जाग्याचेर नेवलाचो हे हांगा ना, आर्मीचे हांगा रावणपण आसतले किंवा पणजे हांगा परवरी खंय आसा त्या जाग्याचेर वचून आमच्या लश्करी भावांक आनी तांकां राखी बांदली गेली. तांकांय बीन आमी सगळे त्या हांच्या बरोबर आसा हाचो हो एक संदेश आशिल्लो तो तांच्यांनी दिलो. आनी ज्या ज्या जाग्याचेर ती ना त्या जाग्याचेर पोलीस स्टेशनाचेर वचून थंयच्या आमच्या पोलीस भावांक राखी बांदपाक तांचो कार्यक्रम केलो आनी तो कार्यक्रम जालो. ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यक्रमांच्या लायनी भितर आनी एक जो कार्यक्रम जो आसा तो 17 तारखेक जातलो. ताका प्रदेशाची संघटनात्मक कार्यशाळा हें नांव आसा. प्रदेश संघटनात्मक कार्यशाळा ही डिस्ट्रिक्ट जे प्रेसिडेंट, डिस्ट्रिक्ट प्रभारी, झोनल ऑफिस बेरर, स्टेट ऑफिस बेरर, स्टेट मोर्चाचे प्रेसिडेंट, स्टेट स्पोक्सपर्सन आसा अशे इतलेच आनी मंडळाचे प्रेसिडेंट अशे आसा ते 5 सत्रांत हो कार्यक्रम जातलो. पूर्ण दिवस कार्यक्रम आसतलो आनी त्या खातीर केंद्रांतल्यान आमचे टॉक्स दिवपाक आनी त्या भितर तातूंतल्यान भितर नवीन हे जितले अध्यक्ष आसतले, नवीन ज्यो कमिटी जाले आसतले, नवीन ज्यो कार्यकारिणी जाले तातूंतले कार्यकर्ते जे आसात तांचे खातीर हे वेगवेगळे विशय सुरवात उद्घाटनाक सत्र, ताजे नंतर पंचपरिवर्तन आसतले, ताजे नंतर पक्षाची ओळख आसतली, ताजे नंतर अनेक मिडियाचे सत्र अशे वेगवेगळी सत्रां आसा. ती सत्रां भितर जातले. त्या ह्या कार्यक्रमांत आमचे मुख्यमंत्री त्याच बरोबर आमचे केंद्रीय नेते आता पर्यंत सरोज पांडे आणि त्या माननीय श्री शिवप्रकाशजी हांचे त्यानुसार आगमन जातले आणि ते त्या वेळाचे ही सगळी सत्र घेतले असे हे कार्यक्रम आसात. ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान पूर्ण भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यां कडेन समेस्त गोंयकारां कडेन मागता की हर घर तिरंगा हो आमचो सगळ्यांचो जो उमेदीचो आणि त्याच बरोबर देशाच्या आमच्या अभिमानाचो एक दिवस स्वातंत्र्य दिवस आसा तो आमी सगळे साजरो करूया इतलें सांगता. आणि कार्यक्रमाची तुमचे मुखार दवरल्या ती सगळ्यांनी पाळची अशें आव्हान. या कार्यक्रमाच्या बद्दल आनी काही इन्फॉर्मेटिव्ह भारतीय जनता पार्टी आज ह्या निमतान काल 15 दिवसाचें अधिवेशन सोंपलें आनी त्या अधिवेशनाच्या निमतान समेस्त गोंयकारां खातीर चवथीच्या पयलीं अनेक अशी भेटवस्तू म्हणजे तांकां खातीर सरप्रायज आसा ते दिल्ले आसा. तातूंतल्यान बरेंतली बरी गजाली घडल्या त्या बद्दल सरकाराचे भारतीय जनता पार्टी अभिनंदन करता. म्हाजे बरोबर आमचे वांगडी भारतीय जनता पार्टीचे आमदार संकल्प बामोणकर, त्याच बरोबर आमचे मागीरचे आमदार देवेंद्र शेट आसात. ह्या सगळ्या 15 दिवसाच्या अधिवेशनात अनेक विशय मार्गार लायले आणि त्या खातीर समेस्त त्या त्या लोकांच्या वतीन तांचे हे सगळे प्रश्न सुटावे जाले. आफ्टर लिबरेशन अनेक गजाली उरिल्ल्यो त्या तातूंत मार्ग काडपाचे वेगवेगळे तरेचे प्रयत्न जाले. त्या प्रयत्नाचो भाग म्हणून आयज आमी हे निमतान अभिनंदन करपाक हांगा जमल्यात आणि खरोखरच या डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकाराच्या या पूर्ण 15 दिवसाच्या अधिवेशना भितर हे सगळे बिलान आमकां गोंयकारांक प्रामुख्यान खुबशे ही थाकाय दिली. सुस्कारो म्हणटात ताका सुटलो. अनेक जी उरिल्ली ती कामां ती अनेक वर्सां ती निमतान एक म्हळ्यार अनेक विशयां भितर
आमचे जे कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आशिल्ले म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट कामगार आशिल्ले एम्प्लॉईज तांच्या अनेक वर्सां जाली की तांच्या पगार वाडीच्या बद्दल तेन्ना कोणें चिंतलेंच ना. ते लिमिटेड हातूंत भितर काम करताले आनी तांकां पगार वाड करतना सुद्दां तांचे फाटल्या 25 वर्सां म्हणजे 25-20 वर्सां ह्या कामार आसात आनी ते लिमिटेड अमावंट तो घेवन बाबडे कशें तरी आमी आज फाल्यां फिक्स जातले परवा फिक्स जातले केन्ना तरी आमकां त्या हांच्या बरोबर सॅलरी मेळटली अशें अनेक विचार करून तांच्यांनी इतले वर्सां आज फाल्यां काम केलें. थोडे लग्न जाले भुरगीं जाली एज क्रॉस जाली पण तांकां इतलें काम करतना सुद्दां तांकां तांची आर्थीक परिस्थिती आनी तांच्या फ्युचराच्या संदर्भात कोणें विचार करनाशिल्लो. भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सरकारान भितर तांचे वेवस्थीत विचार करून तांची पगार वाड जावप आनी तांकां एक प्रकारची थाकाय दिवप हो एक सगळ्यांत व्हडलें तांकां. आनी म्हणून ज्यांच्यांनी आमचे कडेन येवन पक्षाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान म्हणजे हांव पक्षाचे सगळे पदाधिकाऱ्यांकूय तांकां श्रेय दिता. म्हजे कडेन येवन त्या वेळार ते बुके ज्या तरेन दिता थँक्यू जे तरेन म्हणटा ते खरोखरच एकदां आयकतना पळयतना इतलें बरें दिसता की आमी तांकां न्याय दिवपाक शकले आनी ते बिली तेय तांचे जे मागणी आशिल्ली त्योय मुखार गेले. अनेक लेबर आसतले म्हणजे जे काम जे करतना तांकां आपूण तो पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसता फिक्स जातलो काय ना ते म्हणजे मिनिमम 7 वर्साचो पिरियडीक हें दवरिल्लो आसा. 7 वर्सां तांणी पूर्ण केल्ली आसा तांकां फुडें तांच्या सर्वीस कंप्लिशन ऑफ सर्वीस आतां पर्यंत हो एक विशय तातूंत घेतलो त्या बद्दलूय अभिनंदन करता. म्हजें घर ही संकल्पना खरें म्हटल्यार प्रत्येकाच्या मनान आसता. हांवूय त्या हातूंतल्यान आयला म्हज्या बरोबरचे वांगडी आसा तेय तातूंतल्यान आसा कारण आमी आमच्या घरान आतां पर्यंत पळयना ज्या परिस्थितीन बहुजन समाज आसा ज्या परिस्थितीन जो गरीब लोक आसा तो लोक थारो आमी कोंकणी ताका थारो म्हणटात. आमच्या घरांनी आपलो थारो केन्ना जातलो आपलो वेवस्थीत घर कशें आसतलें आनी आपलें तें आपल्या नांवार केन्ना आसतलें. खुबशे लोकांक खरें म्हणल्यार टॅक्स आयल्यारूय आयले म्हजें घर म्हज्या नांवार जालें अशें दिसता अजुनूय दिसता. हांवें स्वताहून पळयलां केन्ना काही घरांनी जर विचारलें की बाबा तुजें घराचे बी हय आमचे टॅक्स बी येता पण तितलेच पयता पण तांकां खूब जाणांक खबर आसना टॅक्साच्या पलीकडेन आपल्या घराचें डॉक्युमेंटेशन आसपाक जाय कोणाची सेल डीड आसपाक जाय कोणाचे सगळे कायदेशीर प्रक्रिया आसता कोणाक खबर ना. कदाचित लॅक ऑफ एड्युकेशन आसतलें लॅक ऑफ अवेरनेस आसतलो आनी कितें आसतलो आनी म्हणून जो शिक्षीत समाज आसता आनी मातसो जनार मातशे पयशे आशिल्लो आसता तो कायदेशीरपणान वेवस्थीतपणे प्लॅन म्हणून मागीर ते सगळे पासींग करप म्हणून आनी ऑक्युपन्सी कंप्लिशन हे सगळे करून काडटा. हांवूय स्वता आतां नवीन जेन्ना करता सगळे कायदेशीर सपोजता पडटा कारण त्या शिक्षणाचें हळू हळू म्हज्या घरांत आसा पूण म्हज्या पयलीं म्हजे पयलीं आवय बापाय कडेन खबर नाशिल्ली. तांकां दिसतालें की एक घर जर काडपाक जाय जाल्यार घर काडटना सायडीन एक चल्याक लग्न करता घर कमी पडटा हाल्लेचेर एक काडलें एक रूम इतलें जातालें लग्न बरे भशेन जातालें. पण मागीर त्या घरान मागीर कोण भुरगो जालो किंवा त्या हातून भितर जालें की दुसरे लग्नाक जावपा आसा किंवा आनी कितें वेवस्था किंवा ते एक मातशें कितें तरी वाजलें जाल्यार एक दुसरो आनी एक चिऱ्याचो लोड हाडलो की काडटाले आनी तें घर तांच्या दृश्टींतल्यान टॅक्स येता म्हणून कायदेशीर पण इलिगल आमच्या दृश्टींतल्यान बाकीच्या आनी अशा हातून भितर तांकां थाकाय दिवपाक जाय. तांकां फाल्यां त्या घराचेर खंय कितें तरी एक्स्ट्रा घरान कोणाक शिक्षणा खातीर लोन काडपाक जाय घराक घर सारकें करपाक लोन काडपाक जाय कोणाक धुवेच्या लग्नाक लोन काडपाक जाय सुद्दां काय मेळप डॉक्युमेंटेशन कारण तें घरच पयलें बेकायदेशीर अशी डेफिनेशन कायदेच्या भाशेन भितर जेन्ना बँकेन वतकीर आपणतो हे फॉर्माट ते फॉर्माट ते फॉर्माट आनी ताका मागीर खंयच थाकाय मेळनाशिल्ली. अशे तरेन हें सरकार हें बारीक समाजाचें सरकार हें बहुजनांचें सरकार हें तळागाळांतल्या लोकांचें सरकार जांचे बारीकशांतल्यान बारीक हें सगळें आनी हें करतना इझीपणान वेवस्थीतपणे जावचें म्हणून इवन तो 2016चो जो कायदो आसा लोकांक आनी तातूंत भितर सुद्दां काही हे अमेंडमेंट केले गेले अर्ज कितले आयिल्ले आसा त्या अर्जांतले थोडे अर्ज जाले कायदेशीर पण बाकीचे जाले ना कारण कोणाचे सेटबॅक आसतलो कोणाचो एफआयआर आसतलो आनी अशे हातूंत भितर प्रायवेट प्रॉपर्टीतले तातूंत सुद्दां तांकां काही प्रमाणान प्रायवेट प्रॉपर्टीतले उलयता परत एकदां त्या हातूंतल्यान भितर
तांकां थाकाय दिवपाचें काम हे सरकारान करून तांकां रेग्युलरायजेशन हें आसा तें फुडें हाडलें. गव्हर्नमेंट जाग्याचेर सुद्दां अनेक वर्सांचे घर बांदिल्ले आसा तांचे खातीर ह्या हातून हाडिल्लें बिल आनी त्याच बरोबर कोमुनिदादीच्या संदर्भांतलें हाडिल्लें हें बिल हें इतलें दाखोवन दिता की ह्या संस्था इतले वर्सां पयलींच्यानूच वर्ड आसा कन्सेंट हो सगळो आनी आयज ह्या सगळ्या परिस्थितीन भितर त्या हातून भितर अशी नवीन नवीन कायद्याची हातून बिलां हाडून तांकां सुशेग दिवपाचो तांचो थारो तांच्या नांवार करपाचो जो प्रश्न आसा तो सरकारान भितर फुडें व्हेला. हे निमित्त घेवन हांव खुबशे जाणां कडेन हांव कोमुनिदादीच्या काही जाग्यांनी उलयलो आनी तातूंत भितर मुद्दामून बाकीचे जे आमदार हांगा बशिल्ले आसात संकल्पणे ते तातूंत भितर आणखी उजवाड घातलेले कारण प्रत्येकाच्या मतदारसंघान आनी प्रत्येकाच्या जाग्यां भितर कोण कितलो रावला ताचो सगळो डेटा हो सरकारा कडेन उपलब्ध आसा. तरी पण आमकां काही प्रमाणान भितर हांव मुद्दामून विचारताना थंय कितले पर्संटेज आसा कितें आसा त्या वेळाचेर म्हाका मुद्दामून सड्यार हांव मुद्दामून सांगता तुमी प्रश्न विचारतले ते पण त्या प्रश्नार विचारता सड्यार वास्को 100% गोंयकार आसा. वन मावळेंगे 100% आसा. बस्तोडा जे बार्देजान भितर 1961 पासून रावतात थंय 100% आसा. लोलयां पोळ्यां तांच्यांनी तर ठरावूच घेतिल्लो रेजोल्युशनूय घेतिल्लें की 300 स्क्वेअर मीटर जागो दिवचो म्हणून कोमुनिदादी थंय जवळ जवळ 95 to 98% गोंयकार आसा. कोमुनिदादीचे जनरल बॉडीन ठराव घेतिल्लो. आगोंद मास्तिमोळ जे नगरचे पाळोळ्या थंय 75% ते 80% गोंयकार आसा. पैंगीणचे कोमुनिदादीन भितर आसा. खोतीगांव गांवडोगरी तो 100% आसा. अनेक जाग्यांनी ह्या जाग्यांचे भितर हे जे मुळावे गोंयकार आसा आनी खंय तरी एक दोन कदाचित विशय खंय तरी आसता तांचो बावू करप आनी गोंयचे सरासरी 1 लाख म्हजे कडेन हें ना 1,41,000 जी आसा त्या हातून भितर म्हणजे अजून ते गोंयकारांचे भितरले प्रमाण जे आसा त्या प्रमाणान भितर सगळे तातूंत भितर लाभ जातलो आनी हाचो फायदो भारतीय जनता पार्टीक जातलो. हे समाज हे बारीक लोक तांकां सपोर्ट करतले ह्या भयानच भितर व्हडलो बतंगड करप आसा. तो बतंगड चालू आसा. जांकां हे सगळें उलयतना मुद्दामून तारीख हांव सांगता केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचे सरकार 2014 आयला. बीजेपी आयली बीजेपी हें करता म्हणत जाल्यार परत एकदां सांगता थंय तारीख आसा ती 2014चे कट ऑफ आसा. केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयला ताजे नंतरचे आतां पर्यंतचे खंयच तातूंत भितर कन्स्ट्रक्शन जाल्लें किंवा कोणें केल्लें किंवा चुकून जाल्यार उल्लेख ना. सरकार 14 आयला केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचे गोंयान आयला 12 आनी तरी आसतना व्हडलो आवाज करप कारण ह्या बहुजन समाजाच्या आनी बारीक लोकां खातीर जे पळय कितें मेळटा आनी ते जर सामकें तांचेर टांगती तलवार जी आशिल्ली ती टांगती तलवार काडून तांकां ताचे अधिकार म्हणजे तांकां रायट ना हे दिवप आनी ते सुद्दां विकते. परत फुडलो पॉयंट आसा सर्कल रेट ताजेर बरयलो आसा डेप्युटी कलेक्टर हे करतलो ते बिलान ताजे नंतर ताजे एसओपी जातली ताजे नंतर रुल्स जातले वेवस्थीत जातले कदाचित तातूंत भितर कितें कमी हे जास्त आसतलें ते तेन्नाच कळटलें. पण हे सगळें काडल्यान तांकां दिली आशिल्ली. आमचो इतलो कल आशिल्लो की एज गुड एज थंय खंय तरी वचून कोण तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी घेता म्हणजे भायल्यांचे हेजेर कोण खूब जाण उलयता ते भायले लोकांक हेजे व्हडले लाखांनी प्रॉपर्टी कोण विकिल्ली आसा ते सरकारान काय किंवा प्रायवेट प्रॉपर्टी दिवन दवरल्या भायले आनी हे हांगा रावतात आमच्या हांगा ते काम करतात गोंयच्या इकॉनॉमी भितर तांचो वांटो आसा आनी हे गोंयकार आसा पद आसा पण अशी आसतना तांकां म्हणजे 10% हे जाता म्हणजे 90% तुमी वंचीत दवरपाक शकना तांचे रायटा खातीर आनी तांकां फुडें वचपाक आनी तांचे ते सगळें वेवस्थीत जावपाक लागून हे सरकारान केलें आनी बेधुंद जागो दिवना 300 विचेवर इज लेस मॅक्सिमम 300 पण जर समज 30 स्क्वेअर मीटर मारलो ताकाय 300 दितले अशें ताजे थंय
आणि म्हणून सरकारान एक ह्या विधानसभेत इतली वेगवेगळी बिलां वेगवेगळी घोशणा ज्यो आसात त्यो प्रत्यक्षान हाडपा खातीर जर प्रयत्न केलो म्हणून जे काही विरोधक आसात ते चलबिचल जाल्यात तांच्यांनी कळ्ळें की हेच बहुजन समाज हेच लोक आमकां घरा धाडटले आनी आमचे आतां तो भोपळा दितले म्हणून ते सगळे सैरभैर जाल्यात आनी म्हणून ते आवाज करतात आवाज उठोवपाचो म्हणल्यार की आमी सामके जे लोक आसात जे आसात त्याच गोंयकारांचे हितरक्षक हितराखण करपी आनी बाकीचे सगळे आसात ते सगळे म्हणून हांव मागता ह्या निमतान की संकल्प आमदार आसा आमचे बरोबर आसा पवित्र शेट आनी आपल्या मतदारसंघाच्या संदर्भांतल्यान आनी काही संदर्भांतल्यान सगळ्यांना नमस्कार. कालच आमची 15 दिसाची असेंब्ली एंड जाल्या आणि आयज त्या निमतान जे आमचे गव्हर्मेंटान अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याच प्रमाणे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामोदर नाईक आयज मेन जो विषय आसा जी आमचे गव्हर्मेंटान हे असेंब्ली भितर टोटल 15 बिलां पास केल्ली आसा आणि हेजे भितर अशी 15 बिलां जी पास जाल्लेली आसा जी आमची गोंयकारांच्या हिताक लागून आसा जी हेजे भितर बदल जावपाची गरज आसली आनी तेज्या लागून आयज ही 15 बिल तेजे भितर सगळी हांव बिलां वाचपाक बसना टोटल 15 बिल आसा एकूच बिल जे आसा ते आमचे युनिव्हर्सिटी बिल जे सिलेक्ट कमिटीक धाडलेले आसा बाकी सगळी बिलां आमची पास जाल्लेली आसा हेजेर उलयतना आसतना खरेंच परत एकदा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा की एक आमचे गोंयकारांक आख्ख्या गोंयकारांक येदो व्हडलो रिलीफ मेळ्ळो आसा आयज जेन्ना हांव तांकां मेळपाक वयता ते लोक म्हाजे कडेन येता आयज सुद्दां जाल्यार जो तेंच्या चेहऱ्याचेर हांसो येवपाक लागलो आसा कित्याक हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पळयता आयज जे बिल गव्हर्मेंटान हाडलें गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल जे पास जाले 1 तारखेक ऑगस्टाचे 1 तारखेक आमी पास केले असेंब्लीन हे बिल पास जाल्या उपरांत आनी हो आतां इम्प्लिमेंटेशन हेजे 15 दिसां भितर जावपाचें आसा हे इम्प्लिमेंटेशन जाल्या भितर म्हाका दिसता आख्ख्या गोंया भितर जे अपप्रचार जे करता पळय ते म्हाका दिसता फक्त हो भयान जसो आमच्या अध्यक्षान सांगलेले आसा हो भयान कित्याक आयज गव्हर्मेंटाचें एक बऱ्याचें बरें डिसिजन आनी हे तुमकां मुद्दम सांगता हे चडांत चड म्हाज्या मुरगांवा भितर हे जे आमचे लोक रावता पळय ते सगळे गव्हर्मेंट लँडाचेर रावता 90% जी आसता ते गव्हर्मेंट लँडाचेर रावता हे लोक थंयसर येवन स्थानीक जाल्लेले आसा आतां न्हू हे पयलीं सारके तांकां आतां थंय रावन ऑलमोस्ट म्हाका दिसता थोड्या लोकांक 100 वर्सां क्रॉस जाली जशे हर्बर बीन आसा तांकां 100 वर्सां क्रॉस जाल्ली आसा सड्याचे लोक जे रावता तांकां ऑलमोस्ट 70-80 वर्सां क्रॉस जाल्ली आसा सो हे आतांचे लोक म्हणजे पयलींसून लोक थंय रावपाक येयलेले आसा आमच्या मुरगांवान आनी जी सड्याचेर म्हणटा बोगदा म्हणटा जेटी म्हणटा आनी तशेंच बायणा हेच्या भितर पळोवपाक गेले जाल्यार तुका बोगद्यार सड्याचेर हे 100% जेटीचेर 100% आमच्यांनी हर्बर हे 100% आमचे गोंयकार लोक आसा हेच्या भितर जे 90% हे जे लँड जी आसा ती गव्हर्मेंट लँड आसा बाकीची प्रायव्हेट म्हणटा ती लँडूच ना आमच्या गोवान ती थोडी कितें उरल्या ती लोकांची घरां आसा ती आनी बाकीची आसा ती एमपीटी ची बिल्डिंग त्यो तर आमच्या गव्हर्मेंटाच्या भितर येना पण हेजो फायदो आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक जातलो हेच्या भितर कांय ना म्हटल्यार 5000 घरां आसा आमची मुरगांवां जी गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा तेच्या भितरली कांय ना म्हटल्यार ऑलमोस्ट 4200 ते 4500 जी आसा ती घरां आमची गोंयकारांची घरां आसा आनी उरलेले थोडे जे आमचे पयलींचे भाव जे महाराष्ट्रांतसून येवन कर्नाटकांतसून येवन जे स्थानीक जाल्लेले आसा आतां हे पयलीं तेच्या लागून तुमकां मुद्दाम सांगता गव्हर्मेंटान एक डेट दिला जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलें फेब्रुवारी 28 फेब्रुवारी 2014 28 फेब्रुवारी 2014 म्हळ्यार तेज्या पयलींची जी घरां आसा आनी तेज्या पयलींची ताका 15 वर्सांची रेजिडन्स सर्टिफिकेट जाय म्हळ्यार ती 15 वर्सां आनी आतांची 15 वर्सां म्हळ्यार 30 वर्सांची मागता और जो 30 वर्सां जी घरां आसा तांकां ते रेग्युलरायजेशन मेळटलें अशें न्हू की आतांपर्यंत बांदिल्लीं घरां मेळटा अशें ना ही पयलींची घरां जेंच्यांनी थंयसर येवन रावलेले आसा आनी आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा एक मनशाक एक घरा भितर जेन्ना तो वयता आनी घरान ताका जें सूख मेळटा आनी ते आयज
सदां ती तलवार तिच्या तकलेचेर लांबलेली आसतली. केन्ना बाबा हे जातलें. आयज आमी तुमी पळयता हायकोर्टाचे डिसिजन दिल्लेले आसा, बाकीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्टान दिल्लेले आसा आनी तेच्या लागून कितलीशीं घरां लोकांची मोडपाक नोटिसीस धाडलेली आसा. शॉपां जी आसा तेंच्या नोटिसीस धाडलेली आसा. सो हे जर प्रोटेक्ट कोण करतलो? हे प्रोटेक्ट आमच्या गव्हर्मेंटान हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी आय रियली सल्यूट आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, कित्याक तेणें जे डिसिजन घेतले आख्या कॅबिनेटान जे डिसिजन घेतले, जो पार्टीचो तांकां बॅकअप मेळ्ळो, अध्यक्षाचो बॅकअप मेळ्ळो आनी तेज्या प्रमाणे आयज एक बिल पास जाल्लेलो आसा आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आसा तो आमकां गोंयकारांक मेळटलो. अशेंच न्हू कितें म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सीक हेजो बेनिफीट आख्ख्या गोंया भितर मेळटलो. आतां तुमकां अध्यक्षान सगळीं नांव वाचून दाखयलेली आसा. अशी बाकीची कितलीशी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा थंयसर मॅक्सिमम बेनिफीट हो गोंयकारांक जातलो. हे जे अपप्रचार करता ते थोडे लोक आसा, ते आसून एक 5% आसतले, पण ते आतांचे न्हू, ते पयलींसून येवन रावलेले आसा. ही जी रेजिडन्स सर्टिफिकेट आसा ती 30 वर्सांची आमकां जाय पडटली. सो अशें आमी म्हणूंक शकना. सो हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आसा तो आमच्या गोंयकारांक जातलो. त्याच प्रमाणे आनी एक बिल आमी पास केलेलें आसा, नोटिफायड केलेलें आसा. तेजे भितर जे हाऊस टॅक्स आसा, आयज व्हडली फॅमिली आसा, तेजे बापायन घर बांदलेलें आसा, तेजे 3 भुरगे आसा आनी ते 3 भुरग्याचे सेपरेट रूम आसा, बस हाऊस टॅक्स एकूच आसा. सो हेच्या लागून तेंच्या फॅमिली भितर प्रॉब्लेम जातालो. नळाचें कनेक्शन एकूच आसलें, लायटीचें कनेक्शन एकूच आसलें. आयज गव्हर्मेंटान एक न्यू कायदो काडलेलो आसा, कितें बाबा तिनूय जर भाव सेपरेट हाऊस टॅक्स मागता जाल्यार तिगांयकूय बायफोकेशन करून सेपरेट तिनूय भावांक सेपरेट हाऊस टॅक्स दिवपाचें. हो सुद्दां फायनलायज जालो. हेजे वरसून कितलो रिलॅक्सेशन मेळटलो ह्या फॅमिली, नाल्यार सदांच तेंच्या भितर झगडी चालू आसताली. आयज हाऊस टॅक्स तांकां सेपरेट मेळटा, वॉटर कनेक्शन सेपरेट मेळटा, इलेक्ट्रिसिटी सेपरेट मेळटा. सो टोटल बायफोकेशन तेंचे जाल्लेलें करून घेवपाक मेळटा. त्याच प्रमाणे ते घराचे एक भाव जर तांकां आडयता, रिपेरिंग करपाक दिना, एनओसी करपाक दिना, आतां हेजो कांयच गरज ना. आतां डायरेक्ट तेंच्यांनी एप्लिकेशन करपाचें म्युनिसिपालिटी चीफ ऑफिसरा कडेन आनी 3 दिसां भितर तांकां परमिशन मेळटलें बाबा घर रिपेर करपाक. आनी जर 3 दिसां भितर तांकां परमिशन दिवना, रिपेरिंग परमिशन, जाल्यार इट इज एज्युम दॅट परमिशन इज बीन ग्रांटेड. म्हळ्यार ताका मेळना सुद्दां जाल्यार दिना सुद्दां जाल्यार चीफ ऑफिसर म्युनिसिपालिटीन दिवना जाल्यार इट इज एज्युम दॅट बाबा ताका परमिशन दिल्लेलें आसा, ताका घर बांदपाक कोणूच आडोवंक शकना. असो हो गव्हर्मेंटान कायदो काडलेलो आसा आनी हो आमच्या बारीक समाजाक, बहुजन समाजाक हांकां तो हेजो चडांत चड फायदो जातलो. जे जे ऑपोजीट जे आसा ते प्रचार करपाक लागले तांकां भंय जाल्लो आसा. हो जर इम्प्लिमेंट जालो हेजो बेनिफीट आख्ख्या लाखाच्या लोकांक म्हजो मेळटलो आनी तेज्या लागून फुडल्या येता त्या इलेक्शनाक तांकां खंय तरी भंय जातलो. हे लोक सदांच बहुजनाचे समाजाचे लोक आसात ते भारतीय जनता पार्टी बरोबर रावतले. सो ह्या भयाक लागून ते अपप्रचार करपाक लागलेले आसा. सो हांव मागता सगळ्या आख्खे गोंयकारांक भारतीय जनता पार्टी आनी आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हो सदांच बहुजन समाजाच्या बरोबर आसतलो आनी बारीक समाजा बरोबर सदांच उरतलो. सगळ्यांना नमस्कार. गोंय राज्याच्या 8व्या असेंब्लीचे 10वें सेशन काल संपन्न जालें आनी ह्या सेशनान जे ऐतिहासीक असे जे निर्णय जाल्ले आसा ते गोंयच्या जनतेच्या हितान जाल्ले आसा. हेचे स्वागत करपाक लागून आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सगळ्या कॅबिनेट मंत्र्यांचे आनी सगळ्या घटकांचे त्यांच्यानी ह्या पक्षा खातीर आनी ह्या डिसिजनाक सपोर्ट केल्लो आसा त्या सगळ्यांचे अभिनंदन करपाक लागून हे आयज पत्रकार परिशद आज जे ऐतिहासीक निर्णय जाले हेजे काही प्रमाणात आमचे आमदार श्री संकल्प आमोणकर यांच्यानी करून दाखयले. हितून जे लँड रेव्हेन्यू अमेंडमेंट जाले, जे कायद्यार अमेंडमेंट जाले, जे आमच्या गोंयांत रावणारी जी जनता आसा, जी गव्हर्मेंट लँडांनी त्यांची घरां आसली, उमदाद जमनींनी घरां, ह्या लोकांक पूर्ण हेची रिलीफ मेळटली अशा तरेचे निर्णय ह्या असेंब्ली सेशनात जाल्ले आसा. जे निर्णय जाल्ले आसा ते पूर्णपणे जनतेच्या हितार्थ आसा अशें हांव असं सांगपाक सोदतां. हे निर्णय म्हणजेच ज्याची घरां अनऑथरायज म्हणून आसली आनी ताका कोणा कडसून तरी नोटीसी येताल्यो आनी तेजेर ती टांगती तरवार सदोदीत तेजेर एक दबाव उरतालो ह्या घराचो आपूण मालक जाला काय ना हेजो एक पूर्णपणे ताका एक खंत आसताली
ती खंत आमच्या सरकारान पयस केल्ली आसा. ती आमच्या मतदारसंघातले चोडणाचे आसूं किंवा ज्या ज्या जाग्यार आमचे कोमदार आसा त्या कोमदार जमनीन आशिल्ल्या जमनीचे सगळे लोक रावणारे हे सदोदीत आमच्या कडेन संपर्कान येताले की आमची अशी ही दुखणी आसा. आज ही सगळी दुखणी पयस जाल्लेली आसा. त्याच पद्दतीन जी नोटीसी आमच्या गव्हर्नमेंट जमनीन लावणाऱ्या लोकांक येताली त्या नोटीसीक सुद्दां आयज कांयच अर्थ उरचो ना. जशे 1972 पयलींची घरां ही रेग्युलरायज जाल्ले आनी सरकारान एक हुकूम काडलो की जेका सनद घेवपाक जाय ती डेप्युटी कलेक्टरा कडेन एप्लाय करून ह्या घरांचो आपण सनद रितसर मार्गान घेवंक शकता. आनी त्याच पद्दतीन आयज जी 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची घरां आसा ही रेग्युलरायज करपाक लागून जे आयज बिल एमेंड केल्लें आसा तेज्या अंतर्गत ह्या सगळ्या रहिवाशांक आमच्या सगळ्यांक दिलासो मेळटलो आनी जसो कायदो जाल्लो आसा तेजे इम्प्लिमेंटेशन जाल्या नंतर ही सगळी जनता सुखी जातली. आमच्या गोंय राज्यात 2012 पासून आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार या राज्यान येयले. म्हाका सांगपाक खुशी भोगता मये मतदारसंघातलो मये पंचायत हो जो गांव आसा ह्या जमनीन रावणाऱ्या लोकांक खातीर एक न्याय दिवपाक लागून सरकारान जो कायदो हाडलो एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप आनी ग्रँट ऑफ लँड एक्ट 2014 आनी हो 2015 सून इम्प्लिमेंट जालो. आनी त्या कायद्याच्या अंतर्गत आयज आमच्या मये गांवांतली सगळी घरां रेग्युलरायज करून तांकां सनद दिवपाचें काम अंतीम टप्प्याचेर पावल्लें आसा. जास्तीत जास्त घरां सगळी लिगल जाल्ली आसा. खाली ज्या घरांक खंय तरी जसो आतां म्हटलें भाव भितरचे झगडे आसताले ही अशी काही एक 60-70 केसीस अश्यो फाटल्या. आनी दुसरें जी घरांचे सनदी इश्यू जाल्यो त्याच पद्दतीन आयज आमच्या त्याच भावांक जे शेताचो हक्क मेळपाक जाय आसलो आपल्या कुळागराचो हक्क मेळपाक जाय आसलो अशी जी आयज सनद दिवपाचें काम हे वितरण करपाचें काम आतां सुरू जातलें. आमच्या सरकारान जी 2 एमेंडमेंट हाडली ह्याच सरकारान म्हणजे 2022 सालान जे सरकार स्थापन जालें माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या फुडारपणान ही 2 एमेंडमेंट ह्याच कायद्यान हाडली आनी ती म्हणजे आमच्या लोकांक जे 5 डॉक्युमेंट आनी शेताचे डॉक्युमेंट दाखयता आसतना 6 डॉक्युमेंट दिवपाक सांगताले ते आयज एका डॉक्युमेंटाच्या आधाराचेर आमचे ह्या लोकांचे स्थायी लोक आसा हे प्रूव्ह करपाक संद दिल्ले आसा. आनी ह्या अमेंडमेंटाच्या द्वारे जास्तीत जास्त आमचे मयेकार भाव आपले थंयसरल्या आपले वास्तव्य हे प्रूव्ह करूंक शकतले. अशा तरेचे हे अमेंडमेंट आयज हाडून आमच्या मयेकारांक खातीर खूब दिलासो दिल्लो आसा. हे सरकार आमचे जे आहा ते संवेदनशील आसा. गोरगरिबांचे सरकार आसा आनी गोरगरिबांक मदत सदोदीत करणारे सरकार आसा. आयज आमच्या विरोधकांक हेची खूब जी घृणा जाता की आमचे सरकार लोकां खातीर काम करता. 2022 ह्या सरकाराक स्पश्ट बहुमतान लोकांनी निवडून हाडले आनी तेजोच विश्वास संपादन करून आयज आमी लोकां खातीर काम करीत आसा. हे तेंच्या दोळ्यान वयता. आयज विरोधक फक्त ह्याच गोश्टीचेर आपलो राजकारण हाडटा. आमकां राजकारण करपाचें ना. ह्या सरकारान सदोदीत लोकांची सेवा करपाचें एक व्रत घेतला. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे सदोदीत लोकां खातीर काम करता आनी सगळे सरकार आमचे मेळोन आमचे जनहितार्थ जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणा किंवा हे रिफॉर्म जे करपाक जाय हे सगळे हाडटा. हे जनतेच्या हितार्थ आसा. आमकां खात्री आसा ह्या गोंयांत रावणाऱ्या सगळ्या गोमंतक भुमींतल्या लोकांक हेजो पूर्ण दिलासो मेळटलो आनी जे लोक आयज समाधानान आमच्या वाटसून आसा ते अशेच समाधानान रावतले आनी हेज्या पेक्षाही तांकां आनंद दिवपाचें काम हे सरकार करतले. इतलेंच जाता. परत एकदा या निमित्तानं भारतीय जनता पार्टीचे सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि त्याचे सगळे सहकारी यांचे अभिनंदन करता. पत्रकार परिषदेत
एक दोन वेगळे वेगळे विषय सांगण्याबरोबर हे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यक्रम